शिरगांवची लईराईची जात्रा ही गोव्यातली एक अत्यंत महत्त्वाची जात्रा आणि ज्या जात्रेक मोठ्या संख्येन लोक वतात. सगळ्या राज्यातल्या वेगवेगळ्या वाठारांतले लोक ह्या जात्रेक वतात. ह्या जात्रेक होमकुंड आसता, होमकुंडांतल्यान धोंड वतात आणि तांकां पळोवपाकय लोक मोठ्या संख्येन जमतात. आज फांतोडेचेर बातमी आयली की एक अत्यंत दुःखद अशी घटना ह्या जात्रे कडेन घडली आणि ती म्हणजे तातूंत एक 6 जाण मृत्युमुखी पडले, 6 भक्तगण आणि काय ना म्हटल्यार 40-50 भक्तगण इंजुर्ड जाले. ही एक अत्यंत दुःखद घटना आसा. पयलीं म्हणजे हांव जे आमकां सोडून गेले त्या सगळ्या भक्तगणांक म्हजी आदरांजली ओंपतां आनी लईराई देवी कडेन मागतां की तांच्या आत्म्याक शांती दिवची म्हणून आनी तांच्या घरच्या लोकांक हो शॉक सहन करपाची तांकां शक्ती दिवची म्हणून ते देवी कडेन मागतां. हो एक अत्यंत दुःखदायक क्षण आशिल्लो की अनपेक्षीतपणे केन्नाच कोणें आमी चिंतलेंच ना. सडनली बातमी आयली की एक स्टॅम्पेड जाली आनी ती स्टॅम्पेड जावन इमिजिएटली 6 जाण सुमार भायर पडले आनी खुबशे लोक हे जाले, इंजुर्ड जाले. आमचे मुख्यमंत्री ताबडतोब थंय गेले आनी हॉस्पिटलांक तांकां विजिटी दिली आनी तांणी इमिजिएटली पेशंटाक खंय शिफ्ट करपाक जाय शिफ्ट करपाक लागले. हांव म्हज्यो संवेदनशीलता व्यक्त करतां कारण जात्रे खातीर लोक वेगवेगळ्या स्थळावेल्यान वेगवेगळ्या भागांतल्यान आयिल्ले आसा. तांकां सगळ्यांक हो एक अत्यंत सामको धक्कादायक शॉक म्हणटा तो आनी एक अत्यंत वेदनापूर्ण आमकां सगळ्यांक हें जाणीव जाली की अशें केन्ना जावचें न्ही, असो प्रसंग केन्ना येवचो न्ही. हांव सगळ्या भक्तगणांच्या फॅमिली कडेन तांचे कडेन हांव तांच्या दुख्खांत सहभागी आसा आनी लईराई कडेन मागतां की तांकां सगळ्यांक आरोग्य जे आसात तांकां ताबडतोब बरें करचें. सरकारान ऑलरेडी स्टेप्स घेतिल्ले आसात. GMCची तांणी ऑलरेडी टीम घाल्ली आसा आनी शक्यतो तांकां सगळ्यांक जाता तितले बेगीन बरें जावन घरा वचपाक मेळचें आनी तांकां बरें आयुश्य हांव येता आनी सगळ्यांक देव बरें.